थंय मारामारी करून ना, रोड ब्लॉक करून नासलो, काय सगळ्यांक कळ्ळें तेन्ना सादारण 400 ते 500 लोक थंय जमले सर. 400 ते 500 लोक थंय जमले सर. ताज्यार 500 लोक काय व्हिडिओन दिसचे ना, थोडे तुमकां एक 300 ते लोक दिसतले. 300 200 सांगता तूं, 300 उलयता. सांगता अशें 200 उलयता. 200 100 दिसतले. आमची तूं कंप्लेन सांगता, जी कंप्लेन कोणी लॉज केल्या पळय 200 लोकांची कंप्लेन आसा. स्टेट कंप्लेन, गव्हर्मेंट कंप्लेनूच कोण तूं कितें करतो? आमी काय करिना, कोण कंप्लेनंट, कोण इन्व्हेस्टिगेट? हांव इन्व्हेस्टिगेट. अशें जालें की कोणी कंप्लेन केल्यार आमचें पळोवचें पडटलें. कोणी केल्यार तूं रॉंग उलयता. कोणी कंप्लेन ना. हांव तूं पर्टेनींग तूं सांगता. म्हाजी जी वायगडाची केस आहा पळय त्या बद्दल उलयता हांव. आतां तुमचे फाटल्यान आनी कोणी कंप्लेन त्या बद्दल हांव म्हाका विचारनाका. कळ्ळें? म्हाजी कितें म्हाजे कडेन जे तुमचे केस केल्ली आसा त्या बद्दल कितें विचारा क्वेश्चन हांव तुमकां आन्सर दिवपाक शकता. मेलावली ग्राम बचाव आंदोलनातर्फे आज पुलीस स्टेशनार येयल्ले की गेले 3 तारखेक आमचे पंचायती कडेन आमी पंचायतीन गेल्ले मोर्चा घेवन. त्या दिसा लेटरां लोकांक काडूंक स्टार्ट केल्ली, ती परत आतां पुलिशेन आज परत स्टार्ट केली काडपाक. ताका लागून आमी सगळे लोक आज पुलीस स्टेशनार येयल्ले आनी आज आमी पुलिशेन एक लेटर दिला. आमी जी आंदोलनां केल्ली आहा ती पिसफुली केल्ली आहा सगळीं आनी हेज्या फुडें बी आमी पिसफुलीच करतले. पूण तसोच जर आमचेर जर सरकारान आनीक दबाव हाडलो जाल्यार ती पिसफुली आमी सोडटले. आनी आज आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की आमकां ही जी लेटरां काडटा पळय ती मातशी स्टॉप करची म्हणून. आज टोटल कितले जाणांक काडला? टोटल काल काडलेले 8 लोकांक. पण जेन्ना लेटर काडून तुमी आतां वयतात पळय भितून, तेन्ना कितें कितें म्हणून सांगतात तुमकां? कसली एन्क्वायरी करतात? आमची एन्क्वायरी म्हणजे आमकां विचारता कित्याक कित्याक झगडटा हेंच विचारतात आनी ते मातशे अशें आंदोलनां बी चड हें करूं नाका म्हणटात. आनी आमकां तशें पुलिशेन त्रास कितें करिना, फक्त आमचें आधार कार्ड घेतात, आधार कार्डाची झेरोक्स घेता आनी सायन मारून धाडटा आमकां. आतां आमी कंप्लेन कोणी केल्या विचारलें जाल्यार ते म्हणटा आमकां गव्हर्मेंटाचे, हय, स्टेट गव्हर्मेंटासूनच जालें म्हणटा. तेजेर तुमी कितें अशें कोणें कोणें तुमकां मनीस कळोंक जाय जाल्यार तुमी आरटीआय बीन कितें फायल करतले? हय, आमकां तेजी नांवां कळपाक जाय म्हणून आमी आरटीआय फायल करतले.